तर आयच्या ह्या कार्यावळीक ह्या सभा मंडपान तुम्ही सगळे हाजीर आसात आणि तातूंतच अशी पावलां ह्या सभागृहान आयज पडिल्ली आसा जी गोंय राज्याक उदरगतीचेर व्हरपाक आसात, प्रत्येक गोंयकाराक समृद्ध करपी आसा आणि तेच बरोबरीन गोंयच्या प्रत्येक शेतकाराक उन्नत करपी अशी ही पावलां म्हणजेच गोंय राज्याक लाभिल्लें प्रबळ नेतृत्व तांचेंच नांव म्हळ्यार आमचे मानादीक गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत. तांकां टाळ्यांनी येवकार दिवया. तेच बरोबरीन आमच्या मदीं आसा मय मतदारसंघाचे आमदार आणि गोवा स्टेट हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन लिमिटेडचे अध्यक्ष श्री प्रेमेंद्र शेठ. तेच बरोबरीन बिचोली मतदारसंघाचे आमदार आणि इन्फोटेक कॉर्पोरेशन ऑफ गोवाचे चेअरमॅन डॉक्टर चंद्रकांतजी शेटये. हांव मागतां आमचे कृषी खात्याचे संचालक हांच्यांनी तांकां माचयेर घेवन येवचें. तशेंच तांच्याच बरोबरीन मागतां गोवा शासनाच्या कृषी खात्याचे सचिव श्री निखिल देसाई सर हांच्यांनी माचयेर येवचें. ICAR CCARIचे डायरेक्टर डॉक्टर प्रवीण कुमार सर. येस. नाबार्डचे डेप्युटी जनरल मॅनेजर संदीप धारकर सर तांच्यांनी माचयेर येवचें. नाबार्ड कन्सल्टंटी सर्विसीस म्हणजेच नॅपकॉन्सचे मॅनेजिंग डायरेक्टर डॉक्टर हरगोपाल यांद्रा. आणि तेच बरोबरीन लाटांबारचे मतदारसंघाचे झेडपी मेंबर श्री पद्माकर मळीक, कारापूर सरवण मतदारसंघाचे जिल्हा पंचायत मेंबर महेश सावंत, पाळी मतदारसंघाचे जिल्हा पंचायत मेंबर सुंदर नाईक आणि तेच बरोबरीन मय मतदारसंघाच्यो झेडपी मेंबर्स कुंदा विष्णू मांद्रेकर हांचे कडेन मागता तांच्यांनी माचयेर येवचें. तर तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आयज तुमी हांगासर जमिल्ले आसात. सांखळी रवींद्र भवन हांगासर ही कार्यावळ तुमच्या मुखार दवरली वता आणि डायरेक्टरेट ऑफ एग्रीकल्चर आणि स्टेट एग्रीकल्चरल मॅनेजमेंट अँड एक्सटेन्शन ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूट आणि एग्रीकल्चर टेक्नॉलॉजी मॅनेजमेंट एजन्सी गोवा यांच्या जोड पालवान आयचो हो चर्चा सत्र म्हणजेच एग्रीकल्चर डेव्हलपमेंट प्रोग्राम कृषी पे चर्चा हेच्या खातीर आयचे मानेस्त सोयरे आयज आमच्या मजगती आसा. सगळ्यांनी परत एकदा सगळ्या सोयऱ्यांक मोठ्या टाळ्याच्या कडकडाटान तांकां येवकार दिवचो. आणि मुखार आयच्या कार्यावळीचे उक्तावण करपा खातीर आयज हांगासर तुळशीचें झाड जे दवरलेलें आसा ताका उदक घालून आयच्या ह्या कार्यावळीचें उक्तावण जातलें. तुलसी देवच्च विद्महे विष्णु प्रियाय च धीमहि तन्नो वृंदा प्रचोदयात्. तुळस अति पवित्र वृक्ष. ही तुळस म्हणल्यार ही पापनाशक पवित्र आसा तशेंच सात्विक आणि आरोग्यवर्धक आसा. तिचेंच महत्व टिकोवन आयज कृषी खातें तुळशीचें उदक घालून ह्या सुंदर अशा ह्या महोत्सवाचें उक्तावण करता. आणि ह्या उपरांत आयच्या कार्यावळीचे येवकाराचे उलोवप करपा खातीर हांव आपयता इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सर्व्हिस ऑफिसर श्री निखिल देसाई सर हांच्यांनी आयच्या ह्या महोत्सवान येवकाराचे उलोवप करचें. नमस्कार, सुस्वागतम. आयच्या ह्या कृषी पे चर्चा ह्या एक दिसाच्या वर्कशॉपाचेर आयज हांगा उपस्थित आशिल्ले गोंय राज्याचे मानादीक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोदजी सावंत तशेंच
हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन आणि मये मतदारसंघाचे आमदार श्री प्रेमेंद्रजी शेट, तसेच बेचोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आमदार आणि चेअरमॅन इन्फोटेक कॉर्पोरेशन ऑफ गोवा दोतोर चंद्रकांतजी शेटये, तशेंच हांगा उपस्थित आशिल्ले नॅपकॉनचे मॅनेजिंग डायरेक्टर, नाबार्डचे ऑफिशियल्स, झेडपी मेंबर्स आणि त्याच बरोबर ICR डायरेक्टर आणि माचेर उपस्थित आशिल्ले मान्यवर, तशेंच हांगा देशाच्या अनेक भागांसून आयिल्ले हांगा सब्जेक्ट मॅटर स्पेशलिस्ट, शेतकार आणि व्हडा प्रमाणान हांगा जमिल्ले गोंयभरचे आमचे शेतकार आणि तशेंच विद्यार्थी जे शेतकी कॉलेजींतले विद्यार्थी आसा ते हांगा आयिल्ले आसा. हांचे हांव कृषी खात्या मार्फत सगळ्यांचे हांव उनवनीत तुमकां सगळ्यांक येवकार दितां. आयचें हें जे चर्चासत्र जें आसा पूर्ण दिसाचें चलतलें. सकाळीं जेन्ना आमची तयारी चलिल्ली, येदो व्हडलो हॉल, म्हजो एकूच प्रश्न आशिल्लो की कितें आमी इतले आमची उपस्थिती आसतली काय कितें आनी हो हॉल भरतलो काय कितें, पण आतां दिसून येता की इतल्या व्हड्या प्रमाणान लोक स्वताहून आयिल्ले आसा आणि ह्या गोष्टी खातीर आयिल्ले आसा की हांगा जे आमी जे सब्जेक्ट मॅटर स्पेशलिस्ट आपयल्ले आसा तांचें आयकून घेवपाक आनी तांची जी सक्सेस स्टोरी आसा ती आमच्या गोंयान हांगा कशा पद्दतीन आमी रेप्लिकेट करतले हें आयकून घेवपा खातीर मोठ्या प्रमाणान व्हडल्या उत्सुकतेन तुमी सगळे जाण हांगा आयिल्ले आसा. ताजे खातीर सगळ्यांचे तुमकां हांव उनवनीत येवकार दितां गोंय सरकार मार्फत आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट मार्फत. चड वेळ हांव घेना, फक्त 3च मुद्दे मांडटां. आमच्या गोंयान कृषी क्षेत्रांत 3 व्हडल्यो चॅलेंजीस आसा आनी हे प्रत्येक शेतकारा कडेन उलयतना म्हाका हो अनुभव आयलो. सगळ्यात मोठी चॅलेंज म्हणटा ती जनावरां नाशाडी करता आमच्या पिकाची. दुसरी चॅलेंज म्हणटा ती आमकां वेवस्थीत जाय त्या प्रमाणान आमकां लेबर मेळना. आणि तिसरी मोठी चॅलेंज म्हणटा ती जो शेतकार आपले प्रोड्यूस घेता, आपले जे पीक घेता ते खंयच्या रेटीन फायनली आपूण विकतलो आणि विकतलो काय कितें, काय 5,000 रुपया मानकुराद आंबो मार्च म्हयन्यान आसता आणि जशे जशे मे म्हयनो येता तेन्ना 150-200 रुपया डझनान हो आंबो वता. अश्यो ज्यो प्रायस फ्लक्च्युएशन जाता ताका लागून खंय तरी आमचो शेतकार निराश जाता. तर ह्या तिनूय मुद्द्यांचेर आमी कशें क्रॉप डायवर्सिफिकेशन करप. एक जर कोणा कडेन जर कोकोनट फार्म आसा तातूंत ताणें आनीक खंयची क्रॉपां घेवन कशें आपले जो उत्पन्न आसा तें कशें 4-5 पटीन वाडोवप हाजेर ह्या सविस्तर चर्चा ह्या गोष्टीचेर जातली. हांव वेळ चड घेना, पण खरेंच म्हाका मना पासून तुमचे सगळ्यांचे येवकार तर तुमकां दिताच, पण तुमचे आभारूय मानता कित्याक तुमी सगळ्यांनी येद्या व्हडल्या प्रमाणान इतले एन्थुजियाजमान हांगा आयज आयले आणि ही चर्चा तुमी पयल्या सेशनान तुमी पळयले आसतली कितले एक्सपिरियन्सीस तुमचे कडेन शेअर जाल्ले आसा आणि हे खरे शेतकार जांच्यांनी आपली तपस्या करून तुमच्या फुड्यान तांच्यांनी ते दवरिल्ले आसा. अशें न्ही की थियरींतले कितें वाचून आयले आनी तुमच्या फुड्यान दुखले हें करपाक जाय तें करपाक जाय आनी तुमी हें करत जाल्यार बरें जातलें अशातली गोष्ट न्ही, पण ताणें प्रॅक्टिकली तुमकां सगळें सांगिल्लें आसा. आणि हाजी फुडली जी सेशनां आसा, जॅकफ्रुटाचेर सेशन आसा, आमचे मिथिलेश देसाय आयिल्ले आसा सिंधुदुर्गांतले, तांच्यांनी ते आख्ख्या भारतभर फक्त जॅकफ्रूट स्पेशलिस्ट म्हणून तांची वळख जावन जाल्ली आसा आणि तांच्यांनी कशी हाजेर ह्या पिकाचेर तांच्यांनी कशें शेतकऱ्यांक मोटिवेट करून तांच्यांनी पोस्ट प्रोडक्शन पोस्ट हार्वेस्ट टेक्नॉलॉजी करून कशी फुडें ताणें पाऊल मारिल्लें आसा हें तुमकां आयकुपाक मेळटलें. बांबूचेर तुमी आतां सेशन जालें तें पळयलें, स्पायसीस कल्टिवेशन, तशेंच आमचे जे FPO आसा ताका कसो गोंय सरकार कशें ताका सपोर्ट दिता. एक FPO पॉलिसी आतां विचाराधीन आसा, ती येता त्या काही दिसांनी नोटिफाय जातली. त्या पॉलिसीनुसार कशें तुमकां मार्केटिंग सपोर्ट मेळूं शकता हाजेरूय आयज चर्चा जावपाची आसा. तर हांव चड वेळ घेना, आमचे सगळे जे मानेस्त हांगा आसा तांचे हांव आनी एकदां उनवनीत तांकां येवकार दिता आनी म्हजे 2 शब्द थारायता. देव बरें करूं. सुंदर अशे येवकाराचे उलोवप जाल्लें आसा आनी कार्यावळ मुखार व्हरता आसतना हांव आपयतां गोवा स्टेट हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनचे अध्यक्ष तशेंच मय मतदारसंघाचे आमदार श्री प्रेमेंद्र शेट सर हांच्यांनी आपली उतरां तुमच्या मुखार दवरची. सगळ्यांक नमस्कार. गोंय सरकाराच्या कृषी खात्याच्या अंतर्गत आज दिवचल तालुक्यान कृषी पे चर्चा हो कार्यक्रम खास करून हांगासर आमच्या शेतकार भावां खातीर आयोजीत केल्लो आसा.
आज गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री ज्यांच्या हस्तुके ह्या कार्यक्रमाचें उक्तावण जालें आनी जे खातें आज तेच्याच कडेन आसा, आज ह्या खात्याचो पदभार सांबाळटा आसतना गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्यानी एक स्वप्न दवरलेलें आहा की आमच्या गोंयांत जे कृषीचेर ह्या क्षेत्रांत विकास जावपाक जाय आनी तें स्वप्न बाळगून आज आमचें सरकार ह्या क्षेत्रांत काम करीत आसा. आज कृषी पे चर्चा ह्या कार्यक्रमान जे आयज विशय घेतलेले आसा, हे विशय खरोखरच आमच्या गोंयांतल्या शेतकारां खातीर खूब फायदेशीर आसा. जशें आतां एक सत्र जालें बांबू लागवडीचें, बांबू तेज्या उपरांत आतांच जातलें जें सत्र जेतून आमच्या शेतीन आमी भाजी लागवड करता, ही भाजी लागवड आमच्या गोंयांत कित पर्यंत वाडलेली आसा हांव थोडोसो वेळ घेता आसतना आयज हांव सांगपाक सोदतां. जे आमच्या व्यासपिठाचेर सगळे मान्यवर आसा, भितून आमचे डॉक्टर चंद्रकांत शेटये आनी इतर सगळे मान्यवर आनी सगळे हांगासर जमिल्ले सगळे शेतकार भाव आनी भयणांनी आज हेजी आयज दखल घेवपाची गरज आसा की आमच्या गोंयांत कृषी जे आमचो एक प्रमुख आमचो बिझनेस आसा, आमी हेका वाव दिवपाक लागून आमच्या फुडच्या पिढीक आमंत्रीत करचें पडटलें. गोंय राज्याचे क्षेत्रफळ जें आसा 3702 स्क्वेअर किलोमिटर, हेतून सादारणशे 12,000 ते 14,000 स्क्वेअर किलोमिटर ही जमीन जी आसा ही आमी शेत लागवडीक लागून वापरता. पण आयज आमी आमचे कडेन आसलेलो सोर्स कितपर्यंत वापरता हेजो प्रश्न आपणाकूच करपाक जाय. आज गोंयांत आमी शेतां म्हणटाल्या शेतां जर म्हटलें जाल्यार आमी फक्त भात आनी जी बागायती शेती आसा तेज्या बद्दलूच विचार करता. पण हेज्या पलीकडे सरकारान जे निर्णय घेतलेले आसा, सरकारान जी आयज धोरण धरलेलें आसा, हे सगळे क्षेत्र जे आसा म्हणजे जे एग्रीकल्चर क्षेत्र आसा तितूंत आनीक खंयचे फाटे फाडपाक जाय. आज आमच्या सरकारान क्रॅप कल्टिवेशन म्हणून एक नवीन जो उपक्रम लायिल्लो आसा, हे सगळे एग्रीकल्चराच्या अंडर येता. आमच्या गोंयांत जी गेल्या वर्सा 2025 गोवा एग्रीकल्चर अमृतकाल पॉलिसी जी केली, ह्या पॉलिसीच्या अंडर आमकां सेल्फ सस्टेनेबल जावपाक जाय आनी जे क्लायमेट रिलायन्स जे म्हणजे जशें क्लायमेट आसा त्या पद्दतीन तेजा चेंज करपाक लागून आमच्या ICARची टीम आयज काम करीत आसा. अशा पद्दतीन जी ही पॉलिसी लॉन्च केल्ली आसा त्या पॉलिसीचो पूर्ण आधार घेवन आमकां ह्या गोंयांत सेल्फ सस्टेनेबल कशें जावपाक जाय, आमी कशे टिकाऊ उरतले, हेजी पॉलिसी ही लॉन्च करून आज त्याच आधाराचेर तेजो आधार घेवन आमचे आयज गोंय सरकार काम करीत आसा. शेती लागवड जेन्ना करता तेन्ना आयज आमचे शेतकार भाव जे खूब प्रमाणात आयज भाजी लागवडी कडेन वळिल्ले आसा. आमकां म्हाका सांगपाक खुशी भोगता, माननीय मुख्यमंत्रीच्या आदेशानुसार 2022 एप्रिलाक हांवें हॉर्टिकल्चराचो चार्ज घेतलो आनी आज सांगपाक बरें दिसता की 3 कोटी रुपया खर्च आमी आमच्या गोंयकारांक शेतकारांक दिताले. हो खर्च म्हणजे कितें, जी भाजी गोंयकार शेतकरी आमकां दिताले, हॉर्टिकल्चराक दिताले, ते आयज 8 कोटी पर्यंत पावल्ले आसा. म्हणजे 5 कोटी रुपयाचो वाड आयज आमचे शेतकार भाव आहा ते आमच्या कडसून तांकां पावता. इतली भाजी लागवड आमच्या गोंयांत जाता आनी इतली भाजयेची लागवड जावपाक लागून जे आमी जे प्रयत्न केले, माननीय मुख्यमंत्र्यांनी एक निर्णय घेतलो की आमचे जे शेतकार आहा तांकां डायरेक्ट बेनिफीट मेळपाक जाय, ती पयशे ट्रान्सफर जावपाक जाय, डायरेक्ट ट्रान्सफर जावपाक जाय. हे 15-15 दिसांनी आमी पयशे जेन्ना ट्रान्सफर करपाक लागले तेन्ना आमच्या शेतकार भावांक एक आधार मेळ्ळो की आनिकूय आपण पिकयल्या बरें. आपल्या कडेन आसलेली जमीन तांच्यांनी वापरपाक सुरवात केली आनी अशा पद्दतीन आज आमचे शेतकार भाव जे गोंयांत भाजी लागवड मोठ्या प्रमाणात करपाक लागलेले आहा. हांव आव्हान करता आमच्या युवा पिढीक, जांकां दिसता आसतलें की शेत करून कांय फायदो ना, पण आयज आमच्या कडेन आधुनीक तंत्रज्ञान येयल्लें आसा. आत्माच्या
मार्फत जी वेगवेगळ्या टॅक्नॉलॉजी आमकां वापरता, भितून लेबर कमी जाता, ह्या सगळ्या गोष्टींचो आमी आयज आस्पाव ह्या शेता खातीर करून घेवन ही सगळी जी डिपार्टमेंटां आसा तांचो वापर करून आमची डेअरी म्हणा, पिगरी म्हणा किंवा फिशरीज सगळ्या क्षेत्रांनी आमी डेव्हलप करपाक लागून घेवचे. ह्या 12,000 ते 14,000 स्क्वेअर किलोमिटर अंतराचेर अनेक शेतां आसतलीं, खाजण शेतां आसतलीं. आज स्पेशली हांव उल्लेख करता खाजण शेतां ज्याच्या कडेन आसा ते क्रॅप कल्टिवेशन करपाक लागून जर फुडाकार घेतलो जाल्यार आमच्या नवयुवकांक हो एक मोठो बिझनेस जावंक शकता आनी हेजें उत्पन्न खूब जावंक शकता. आज मुख्यमंत्री आनी अन्य बाकीचे विचारवंत सगळे लोक हांगासर विचार मांडटलेच, पण ह्या माध्यमांसून हे आमचें आव्हान आमच्या नवयुवकांनी स्विकारचे आनी आमच्या बुजुर्ग जाणट्यांनी आमच्या सगळ्या शेतकार भावांनी तांकां मोटिवेट करचे अशी इच्छा व्यक्त करतात. तांकां देव बरें करूं. सुंदर अशें हें उलोवप आनी कार्यावळ मुखार व्हरता आसतना हांव ह्या पुरा आपयतां इन्फोटेक कॉर्पोरेशन गोवा लिमिटेडचे चेअरमॅन तशेंच मय मतदारसंघाचे माफ करा बिचोली मतदारसंघाचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये सर हांच्यांनी मुखार येवन आपली उतरां ह्या सभागृहांत मांडची. नमस्कार. कृषी पे चर्चा डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चरान आयोजित केल्लो आजचो हो सबंद दिसाचो जो चर्चा संत्र आसा हाच्या उद्घाटनाक आमच्या बरोबर आसा गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री एग्रीकल्चर मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, म्हजे मित्र मयाचे आमदार हॉर्टिकल्चरचे चेअरमॅन प्रेमीन शेठ, ह्या डिपार्टमेंटाचे आमचे सेक्रेटरी IAS निखिल देसाय, डिपार्टमेंटाचे डायरेक्टर चंद्रहास देसाय, उपस्थितात असलेले माचयेर सगळे ICRSचे नाबार्डाचे ऑफिसर्स, आमचे ZP पद्मा मेळीक, आमचे ZP सुंदर नायक, ZP कुंदा मांद्रेकर, महेश सावंत, उपस्थितात सगळे म्हजे शेतकरी भाव आणि भयणांनो तसेच रिपोर्टर. सगळ्यात पयलीं हांव गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री हांचे मनापासून धन्यवाद म्हणटा. धन्यवाद इतल्याच खातीर म्हणटा, जर खंयच्याय सब्जेक्टान जर फुडें वतलो जाल्यार ताचेर R&D रिसर्च जावचें पडटा, ताचेर वर्कशॉप जावचे पडटा, सेमिनार जावचे पडटा आनी हे सेमिनार आज आयोजीत केल्ले. म्हणजे प्रोग्राम सुरू जावच्या पयलीं हांव आमचो मयाचो आमदार तुमी सगळे आमी बांबूचेर आयकताले. बेसिकली आमी आयकताले कितें तर इन्स्पिरेशन स्टोरीज तेंचे, म्हणजे तांच्यांनी बांबू सुरू करून कशें केले प्रत्येक फिल्डान. आज कितें जाल्यार आमचो नवो यूथ शेती कडेन वळना कित्याक? सिंपल रिजन, तर तो म्हणटा कितें आज लेबर मेळना आणि जो खर्च घालता तातूंत प्रॉफिट जायना. साहजिकच आसा, नॅचरल आसा, प्रॉफिट ना जाल्यार वळना. पण एक लक्षात दवरूं जाय, आमची जर ट्रेडिशनल जर टेक्नॉलॉजी वापरली, ट्रेडिशनल स्टायल वापरली जाल्यार काय जावपाचें ना. सगळ्या ब्रांचींनी इव्हॉल्युशन जाला, चेंजीस जाला, AI यूज केला, ड्रोन यूज केला. हे ड्रोन AI हे फक्त कागदार बरोवपाक न्ही, तर ते गोष्टी आमी आमच्या वापरपाक जाय. आता तुम्ही म्हणटाले ड्रोनान आपूण कितें करूं शेतकरी, जाल्यार आमचो डायरेक्टर किंवा आमचे जे सगळे एक्सपर्ट आसा ते ड्रोनान पेस्टिसायड कशे वापरपाचे, तशेंच ते म्हणटाले AI ऍप्स कितें आमकां फायदो कितें आसा, तर ऍप्सान तुज्यान खुबश्यो गोष्टी करूं येता. एक टायम कशें आसलें, घरांतली लायट ऑफ जाली काय ना, गाडयेन बसतुकसिनी बंद करूं जाय म्हणून घरान येवचें पडटालें. आज तें ना, तुज्या कडेन ऍप आसता मोबायलार, 4 किलोमीटर गेले दिसलो तुका खंयची तरी लायट ऑफ ऑन आसा, ऍपाचेर बटन दाब, सगळें कळटा. सो ही टेक्नॉलॉजी तुम्ही जर खंय तरी स्प्रिंकलर घातल्यात तुमच्या फार्मान आनी तुमी पणजे गेल्यात ऑफिसान आनी तुमकां खंयचो स्प्रिंकलर ह्या टायमाक बंद करूं जाय, हांगा ऑन करपा जाय. सो हे सगळे टेक्नॉलॉजी वापरून जर करशात, हो चर्चा संत्र कित्याक तर आमी फक्त नवी टेक्नॉलॉजी, आमी उत्पादन कशें वाडयतले, ताका मार्केटिंग करतले, वाडयले म्हणून जाल्यार ताका पयशे जाय, ब्रँडिंग कशें करतले, ह्या सगळ्या गोष्टीचेर शिकोवंक. आनी आमचो शेतकरी भावाचो कसो आसा, वदू एकट्यान भाशण करतना बरें केलें आनी तेणी सांगलें आपूण मातसो हडके म्हणपा लागलो, म्हणजे तो हातूंतलो सिंधुदुर्गांतलो आसलो, बांबूचेर उलयतालो. ताणी कशें सांगलें, आमचो जो सादो जो शेतकरी आसा तो हांगा बसलेलो ना म्हणटा तो, ही इज रायट. जाका 1 एकर जागा आसा, अर्दो एकर जागा आसा तो बसचो ना.
हांगा सगळे बसले कोण असा तो म्हणटा, म्हाका त्याचे स्टेटमेंट आसला की हांगा बसून सुद्धा घराकडे इल्लो इन्कम येता तो बाबा रोज जो पोटापुरती करता तो हांगा बसूच शकना, त्याचो एक दीस गेला त्याचे 1000 रुपया गेल्ले असतले. सो त्यामुळे आमचो शेतकरी केन्ना इन्फ्लुएन्स जाता. सपोज आता म्हज्याच गांवांत कोणी तरी एका बऱ्या शेतकऱ्यान केले. आता आमच्या गांवांत मेणकुऱ्या आमच्या दाबोशे ह्या शेतांत क्लस्टर फार्मिंग केले. हांव तांकां 21 सांगताले, पोरच्यान केले, तांच्यानी बेनिफीट घेतले. आता तांकां पळोवन बाकीची जी शेतां आसा आमची जी सकयली आसा शेतां, खोड्डे म्हण पर्वरी म्हण, सो त्या शेतांतल्यान ते आता करतले. सो आमचो शेतकरी केन्ना इन्फ्लुएन्स जाता, हा तेणी केले मरे, विशंभरान हे केले, हे ताका फायदो जालो, आता आमी करुया म्हणटा, निलेशान केले हे फायलो. म्हणजे कशें जाता तुका, एकदां आमी सक्सेस स्टोरी जावपाक जाय. म्हजे एकच हेतू आसा ह्या संबंधी चर्चा, यू शूड गेट इन्स्पायर्ड. आणि खंयचेंय काम करतना एक धरा, सध्याच्या युगान खंयचीच गोष्ट लॉसान ना. एक 4 दीस पयलीं आमचे मुख्यमंत्री बिचोले आयिल्ले आनी तांच्यानी एक स्टेटमेंट केलो, तुमी आयकलात काय ना. आज स्क्रॅपाचो सुद्धा जो कोण टर्न ओव्हर करता न्ही, त्याचो सुद्धा टर्न ओव्हर काय ना म्हटल्यार 22 कोटी, बरोबर न्ही सर? त्याचो सुद्धा टर्न ओव्हर 22 कोटी. 22 कोटी, म्हजो टर्न ओव्हर अजून जावंक ना 22 कोटी. सो त्यामुळे म्हणजे तुम्ही, सो व्हॉट आय मीन टू से, तुम्ही जी शेतां करतात तातून 100% ना हेतून सक्सेस मेळटलोच उदया भशेन, जाल्यार येस, जाल्यार ते जातले. आनी जेन्ना तूं 100% चिंतता, यू स्टार्ट थिंकिंग डिफरंट वे. ICR कडेन वता, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा लोन घेता, टेक्नॉलॉजी वापरता, मार्केट रेट कसो गावतलो तो पळयता. म्हणजे ही सगळी धडपड चालू असता. शेजारी सावंतवाडी वतात, ते कशे करतात ते पळयतात. पण आमचे कशें आसता, आमी हाफ वाटेन आसा न्ही, बापाची शेतकरी आसा, शेतां आसत म्हणून थोडी चलोवपाक जाय, नाल्यार कोणाक तरी दुसऱ्याक जागा वयतली, अशें हें जाता. सो तशें ना, नव्या युथांनी जर आज करतलो जाल्यार हे इन्स्पिरेशनल स्टोरी करून, आनी ते ओव्हरनायट जावचें ना. कोणी तरी वदू सांगला, आमचे जे बॅड जालं ते आज आणि काल न्ही, 40 वर्सां लागली, डिकेड्स लागतात प्रत्येक गोष्टी करपाक. आणि तुमकां शेतकऱ्यांक सांगपाचें काय, हांव जाणा खूब इश्यूज आसात. हांव वदू आमच्या IAS कडेन उलयतना हल्ली जर पळयशात मे म्हयन्यान कितक्याशाच काजींक बी उजो लागता. हांवें सांगलें कितें काजींक बी कितें इन्शुरन्स ना काय म्हणून. म्हणजे सरकाराक रिक्वेस्ट आसता, काजी असल्या गोष्टीक बी इन्शुरन्स जाय. कित्याक येयल्ल्या वर्सा जर पळयशात खंय ना खंय तरी कोणच्या काजूक उजो लागता. आमचे सरकार आम्ही प्रयत्न करता पण तितले जायना न्ही. एक काजीचो रोपो वाडोवपाक कितलो जाता, आनी जळटाना 1 आनी 2 काज जळना, सबंद भरार वता, अर्देशाचो होवन वता तुका. सो त्या खातीर माकडांचो इश्यू आसा, माकडांचो इश्यू आमी असेंब्लीतय रेज केल्लो आसा, तो इश्यू आसा. सो सरकारे आमचे घेतले. एक लक्षात दवरा, आमचे जे सरकार आसा अंडर द लिडरशीप ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमी प्रो शेतकरी आसा. प्रो म्हणजे कितें, पोरू शेतां पावसान, पावस अनसिजनल रेन जालो, पावसान आमची शेतां कुसली, आम्ही सगळ्या लोकांक प्रत्येक हेक्टरा मागे जो रेट दिल्लो 40,000 दिल्लो तो आम्ही सगळ्यांक दिलो. म्हाका इफ आय एम नॉट मिस्टेकन विसरना जाल्यार 3 कोटीच्या वयर आम्ही पैसे दिल्ले त्या दिसा दिल्ले. आणि आम्ही बेश्टे म्हणूंक ना, आम्ही इन्स्पेक्शन केले आणि ह्या धोलान आम्ही पैसे दिल्ले. आणि म्हाका दिसता जो शेतकऱ्यांचो खंयचोय प्रोग्राम आसता तो हांव कसोच चुकयना. सो त्यामुळे शेतीक प्रत्येक ब्रांचीक फुडले बरे दीस येयल्ले आसात. AI येयला, डिजिटायझेशनाक येयला, खंयच्याय ब्रांचीक येयल्ले आसात, शेतीकय आयिल्ले आसात. ह्या गोष्टीचो कितलो मॅक्झिमम फायदो करचो तो घेवचो. आजचो हो चर्चा संत्र हांगा पर्यंतच सोंपोवन न्ही, त्या एक्सपर्टांचे, हांव कित्याक खंयच्या सब्जेक्टाचेर चड उलयना एग्रीकल्चराचेर, कित्याक अल्टिमेटली वी हॅव टू बिलीव इन एक्सपर्ट. तांचो खूब वर्सांची तपश्चर्या आसता, खूब ते PhD केल्लो आसता, रिसर्च केल्लो आसता. सो तांचे स्टेटमेंट आणि जे बुकान आसता ते फायनल आसता. ॲज अ पॉलिटिशियन हांव इतकेच सांगू शकता, 100% घालात. गोंय आमचे सरकार 100% सपोर्ट करता. वी आर व्हेरी लकी की आमचे खुबशी कडली जी जमीन आसा किंवा माती आसा खूब बरी आसा. आयज सॉयल टेस्टिंग बी सगळें जाता. अशे कितलेशेच गांव आसा, खास करून म्हजो गांव, आमच्या गांवांत आमी पयलीं पासून पळयता वर्साचे 12 म्हयने पिकां काड, 2-2 पिकां आरामात काडटा, अशोक पळय तकली हलयता. सो हांव पळयतूच न्ही. सो त्या खातीर हांव सांगता, शेतीक हे बरे दीस आसात, प्रोवायडेड. हांव आतांच आमच्या देशाक IASक सांगतालो, तूं लिस्ट काड, जो शेतकरी भुरगो 20 ते 35 वर्सां भितर आसा तो काड. कित्याक खंयचोय मनीस काम करपाची कॅपॅसिटी आसता. आमी 65 जर कोणाक सांगलो तूं आतां धांव म्हटल्यार जावचें ना, देर आर लिमिटेशन आसा. पण हो जर यूथ आमी जर सारको कॅच करीत अँड वॉच दॅम ग्रो, डेफिनेटली सक्सेस आसा. देव बरें करूं म्हणटा.
सुंदर असे हे उलाब डॉक्टर चंद्रकांत शेट्ये हांचे हे मार्गदर्शन करपी उलोवप आमकां तुमकां सगळ्यांक उर्बा दिवपी आशिल्लें आनी कार्यावळ मुखार व्हरता आसतना अशा एका क्षणा कडेन वता जो क्षण म्हटल्यार आमच्या शेतकारांच्या उदरगतीचो आसतलो, गोंय राज्याच्या प्रगतीचो आसतलो. आनी ह्या क्षणाक आयज हांगासर सामंजस्य करार हाजेर सही जाता, म्हणजेच MOU मेमोरंडम ऑफ अंडरस्टँडींग. हो जो MOU आसा तो नॅपकॉन हाचे मॅनेजिंग डायरेक्टर डॉक्टर हरगोपाल यांद्रा आनी तेच बरोबरीन डिरेक्टरेट ऑफ एग्रीकल्चर गोवा यांच्या मदीं जातलो. आनी हो करार म्हळ्यार गोंय राज्याक खंय तरी नवी दिखा दाखोवपी आसा. तर हेच्या बाबतींत सांगपा खातीर हांव आपयतां आमची शेतकी खात्याच्यो अधिकारी श्री श्रुती दुपकर हांकां तांच्यांनी मुखार येवन ह्या विशयी तुमच्या बरोबर सांगचें. AgriStack is a unified digital platform created by Government of India to build a single digital database for farmers. Thinking of it as a digital identity for farmers, same as Aadhaar, bringing together farmers' identity, land details and crop zone records under one roof. This will enable government to plan schemes for the farmers' benefit. Government of Goa has approved Goa State Amrutkal Agriculture Policy. This policy emphasizes on agriculture in the state by involving youths and women as well. The 36 core areas have been identified, out of which 4 to 5 areas will be given priority this year, such as contract farming, agrotourism, etc. Yes, both the above projects will be facilitated through NAPCONS, a subsidiary of NABARD. NABARD will sign an MOU with Directorate of Agriculture. Now I request Director Agriculture, Sri Chandrahas Desai Sir, and Managing Director of NAPCONS, Dr. Hargopal Yandra Sir, to officially sign the Memorandum of Understanding in the presence of Honorable Chief Minister and other dignitaries on the dais. हो सामंजस्य जो करार आता सही जाल्लो आसा मेमोरंडम ऑफ अंडरस्टँडींग हातून पॉलिसीज आहा, एग्रीस्टॅक पॉलिसीज आसाच आनी हातूंतल्यान प्रत्येक शेतकाराचे युनीक आयडेंटिटी नोंद केली वतली, ताजो लँड पार्सल, ताजे कडेन आशिल्ली जमीन हाजी नोंदणी जातली आनी तेच बरोबरीन तांची जी सवलती आसा हाजी खंय तरी तातूंतल्यान तांकां सवलत जी आसा ती घेवपाक तांकां मदत जातली. तर असो सुंदर असो हो प्रकल्प आसा आनी हातूनच खंय तरी गोंय राज्याक उदरगती कडेन व्हरपाचो हे एक सुंदर अशें हें रोप ह्या निमतान रोयिल्लें आसा. आनी सुंदर अशा ह्या क्षणाक आयच्या ह्या चर्चा सत्रेन निमण्या स्वातीर हांव आमचे मानादीक मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत हांचे कडेन मागता की तांच्यांनी आपली मार्गदर्शन करीत उतरां तुमच्या मुखार दवरची. नमस्कार. कृषी पे चर्चा हो कार्यक्रम डायरेक्टरेट ऑफ एग्रीकल्चर हांच्यानी हांगासर ऑर्गनायज केला. त्या कार्यक्रमाक व्यासपीठाचेर आसात डॉक्टर चंद्रकांत शेटये, प्रेमेंद्र शेठ, निखिल देसाय, त्याच बरोबर आमचो प्रवीण कुमार, डायरेक्टर ऑफ द ICR, संदीप धारकर, DGM ऑफ नाबार्ड आणि हरगोपाल यांद्रे, डायरेक्टर ऑफ द नॅपकॉन्स, नवीन डायरेक्टर चंद्रहास, त्याचबरोबर जिल्हा पंचायत सदस्य आणि म्हज्या जमिल्ल्या मोगाळ शेतकरी भाव आणि भयणांनो, सगळ्यात पयली ज्याने सांगलें की जो ड्रायव्हर शेतान देवाना हांव हो कार्यक्रम सोंपल्या उपरांत म्हज्या कॅबिनान आसतलो, याद म्हाका तेजें नांव सांग, ताका सस्पेंड करता. म्हाका यो आनी नांव सांग, हांव खरेंच सस्पेंड करता ताका, कारण तो जर देवाना आसत जाल्यार तो शेतान काम करपाच्या लायकीचो ना.
म्हजें सरळ म्हणणें आसा आनी ताका आयजूच करूंक लायता. ओके. दुसरी गजाल आसतले, हांव अशें म्हणना की सगळी कडेन 4-4 ट्रॅक्टर आसा अशें ना, बट ताच्या व्यतिरिक्त आनी ट्रॅक्टर जरी दवरले आसत, थोड्या जाणांक पाड संवय जाल्ली आसा आमचोच गव्हर्मेंटाचो ट्रॅक्टर मोडून दवरून मेरेर बसपाची. हांव सांगता, तांची ही कुवत मोडून तर आमी ठरयलें की FPO म्हणजे शेतकारांकूच मालक करपाचे, FPOकूच ओनर करपाचे. तुमचें शेत आमी 90% ट्रॅक्टर दिता आनी ज्या FPOन किंवा ज्या ग्रुपात 90% ट्रॅक्टराच्यान एप्लाय केला आनी जर तुमकां 2 म्हयने मेळूंक ना, म्हाका सांगात. हांव तांकां विदीन 15 दिसाच्या भितर तो ट्रॅक्टर जो आहा तो दिता 100%. हांव सांगता. आनी मेळूंक ना जाल्यार म्हाका विचारात. कारण आमचें सरकार जें आसा हें शेवटी शेतकाऱ्या खातीर आसा. तो फक्त म्हणजे सरकारी ऑफिसांत जें काम करता तांच्या खातीर न्ही, तांचें काम तुमचें काम करपाचें आसा. दे आर नॉट ते लोक सेवक आसात. लोकांचें काम करपा खातीर तांकां अपॉयंट केल्या आनी लोकांचें काम करपा खातीर तांकां पगारूय दिता म्हयन्याचो. म्हणून हें करपाची गरज आसा. ताच्या खातीर कृपा करून जो उलयलो तो म्हाज्या कडेन कॅबिनान येवन त्यांनी मेळचो, कांयच हरकत ना. आमी ताका जी पनिशमेंट दिवपाक जाय पळय ती पनिशमेंट हांव ताका दिता. आयच्या कार्यक्रमांक कृषी पे चर्चा ह्या कार्यक्रमांक उलयता आसतना आमी वेगवेगळ्या शेतांतल्या विशयाचेर हांगासर उलोवपाचें आसा. आनी म्हाका खूब बरें दिसता की सांखळेंतल्या ह्या हॉलांत मोठ्या प्रमाणात म्हणजे सांखळे बिचोलेंत न्ही तर गोंयभरांतले वेगवेगळे शेतकार एक व्हडा उमेदीत येयल्या की कित्या खातीर आयल्या तर आमी खऱ्या शेताचेर चर्चा करतले म्हणून. खऱ्या शेताचेर चर्चा करता आसतना तातूंतल्यान आमी वेगळी कितें तरी मॅसेजूय घेवन वयतले, वेगळी कितें तरी स्किमूय घेवन वयतले, जेणे करून आमी ट्रेडिशनल एग्रीकल्चराच्या पासून आमी एक स्टेप फुडें वयतले. आमी आत्ताच सायन केल्लो MOU ते म्हणजे भयणीक कदाचित इंग्लिशीन ते उलयले तेजी चूक आहा. त्यांनी ते कोंकणीनूच एक्सप्लेन करूंक जाय आसलो. MOU कित्याक सायन केला व शेतकाऱ्यांक कळना जाल्यार ताचो कांय उपयोग ना. तो MOU जो आसा, नॅपकॉन ही संस्था आमच्या डायरेक्टर एग्रीकल्चराच्या बरोबर आमी एक करार करता. तो करार असो, त्या करारा खातीर आमी पयशे मोडिना, भारत सरकार आमकां पयशे दिता. डिजिटलायझेशन म्हणजेच आमकां आमचे वेगवेगळ्यो गजाली ह्यो तांत्रीक माध्यमांतल्यान आमी कश्यो करपाच्यो हे ते येवन झेडिओ ऑफिस आनी तेज्या सकयल लोकांक शिकयतले आनी त्या लोकां कडल्यान करून घेतले. म्हणून हो करार आसा. ताणें ते इंग्लिशींतल्यान वाचून जावचें ना, लोकांक बेजिकली कळपाची गरज आसा. आमी जाका म्हणटा की लेटेस्ट टेक्नॉलॉजी अँड एमर्जिंग ऑपॉर्च्युनिटीज इन एग्रीकल्चर, नवीन नवीन तंत्रज्ञान जेचो शोध लायता आनी जे शेता खातीर वापरता तेजो खूब उपयोग आमकां आमचो उत्पन्न वाडोवपा खातीर कशा पद्दतीन करपाचो हेजो उपयोग आमी सद्या करपाक जाय. आनी तें तंत्रज्ञान आमकां समजून सांगपा खातीर आमचो झेडिओ आसतलो, एसिस्टंट झेडिओज आसतलो, कृषी मित्र आसतले. हे मॅक्झिमम लोकां बरोबर कनेक्ट आसप हे तेंचें गरजेचें आसा. हांव सातत्यान म्हज्या डिपार्टमेंटांतल्या सगळ्या जाणांक सांगता आनी हांव कंटिन्युअसली उलयताय त्या विशयाचेर की तुमी ऑफिसान बसून रावन एखादो झेडिओ काम करूंक शकना. जो शेतान दिसपाक जाय, गांवांत मिटींग घेता आसतना दिसपाक जाय, पंचायतीन शेतकाऱ्यांची मिटींग घेवपाक जाय, तांकां टायम टू टायम समजोवन सांगपाक जाय. पडीक शेत कोणी दवरना तांकां लागीं हाडून, कारण हांव स्वता एखादो शेतकरी म्हज्या मतदारसंघांतल्या शेतकऱ्यांक खबर आहा, जर तेंच्यांनी एखादें बरें कितें रोयलां आसत, कितें रोवपाची सुरवात करता आसत जाल्यार हांव तेंच्या बरोबर वता, विचारात तांकां. एटलिस्ट सुरू तरी करूंक वता. हांव अशें म्हणना की हांव टायम दितलो, बट तांकां वचून पळोवन एप्रिशिएट तरी करपाक जाय. तेन्नाच आमच्या शेतकऱ्याक प्रोत्साहन मेळटलें. हांव उदाहरण म्हणून सांगता की आमी कयराचें बरें काम करपी आमच्या बिचोले म्युन्सिपाल्टीन हेडिजन समुद्र संपूर्ण अर्थ म्हणून खूब बरी एक कंपनी जी काम करता. म्हणजे आमचो जो सगळो कचरो आहा ताजे 48 तासाच्या मदीं ताजें सारें जाता. आनी वीथ सारें हे कुळागराक घाल, शेताक घाल, कित्याकूय घाल, सगळ्या ओल्या कचऱ्याचें. ओके. हे तो करतालो 6 म्हयने. हांवें वेगवेगळ्या जाणांक सांगलें मातशें वचून पळयात, हें करात. कोण वचूंक ना. पयर हांवेनूच ठरयलें हांव पयलीं वयतलो म्हणून. आनी DMA, DOP सगळ्या जाणांक आपयलें, इन्क्लुडींग आमदार, सगळ्या जाण थंय हजर पळोवपा खातीर. पूण प्रत्यक्ष पळयल्या शिवाय इट इज नॉट पॉसिबल. म्हणून म्हज्या डायरेक्टराक म्हणल्या की तांणी सगळ्या झेडिओक सांग
की तुजो रिपोर्ट सेक्रेटरी निखिल बाब नवीन आयिल्लो आसा आतांच, म्हणजे आतां पर्यंत IAS फक्त दिल्लीतले असले जाल्यार एकदां तांकांय बी थोडीशी लँग्वेजीचो प्रॉब्लेम आहा, पण आतां आमचो निखिल आहा म्हणल्या उपरांत निखिलूय बी वेळ पडलो जाल्यार ज्या ज्या तालुक्यांनी चड शेत जाता थंयसर तांच्याय कडेन वचून कम्युनिकेट करपाक शकतलो, ZDO कडल्यान रिपोर्ट घेवपाक शकतलो. आनी आमी म्हणजे अशें न्ही की हांव परत एकदां सांगता, फाटल्या 7.5 वर्साच्या कार्यकाळांत म्हज्या मुख्यमंत्री म्हणूच्या कार्यकाळांत खूब मोठो बदल एग्रीकल्चरांत जाला हो हांव डेफिनेटली सांगपाक शकता. कारण तुमकां सिंपल उदाहरण बाब पेमेंद्र शेट यांनी दिले की आमी पयलीं आपूण चेअरमॅन जाला तेन्ना 3 कोटी रुपया जे भाजी लायताले तांकां आमी डिस्ट्रिब्यूट करताले. आयच्या घडीक 8.5 कोटी रुपया आमी जे भाजी लायता पळय न्ही तांकां डिस्ट्रिब्यूट करता. आनी हांव जर फटींग सांगता आसत जाल्यार वरत खंय रे, अगर उबो राव, वरत सामंताक विचारात ह्या वर्साचे पयशे कितले येयले? 55 लाख रुपया. 55 म्हणजे तो 1000 येयल्ले सारखे सांगता. 55 लाख रुपया येयले मरे अकाउंटाचेर. 55 लाख रुपया एका वर्साचे त्याच्या अकाउंटाचेर येयल्या हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनात. इन्कम टॅक्स ताका लागना, इन्कम टॅक्स ताका सोदूंक येयना. म्हणून हांवें सांगलें 8.5 कोटी रुपया म्हणजे आमी फाटल्या 7.5 वर्सांक हाजी किंमत इल्ली इल्ली वाडत गेली. कोणाक मेळटा? हे म्हज्या गोंयकाराक मेळटा. ना जाल्यार हे 8.5 कोटीची भाजी पयलींचे सरकार सगळी बेळगांवच्यानूच हाडटाले. आतां आमी बेळगांव दिता भाजी वयल्यान, आमी एक्सपोर्ट करता भाजी. हो बदल आसा. म्हणून हांवें एकाच दिसात सगळो बदल जावचो ना. आमी सगळी अपेक्षा जर वांगडाच दवरली आसत, नवीन येयल्लो ऑफिसर वांगडाच सामको शेतान देंवचो ना, तोय बी मातसो सूट बूट घालून येयला, ताका देंवपाक थोडे दीस लागतले. चंद्रास आमचो बरो डायरेक्टर आसा, तोय आतां सगळ्या जाणांक शेतान देंवयतलो मातशें आनी सगळ्या जाणां कडल्यान काम करून घेतलो. एक हांव बरी गजाल सांगता की आमकां प्रत्येक जाणांक दिसतालें की भुरगे एग्रीकल्चरान येवपाक जाय, जाल्यार भुरग्यांनी एग्रीकल्चर शिकपाकूय जाय. गोंयांत कॉलेज नासली एग्रीकल्चराची. म्हज्या कार्यकाळांत एग्रीकल्चर कॉलेज हांवें सुरू केली. आतां जो भुरगो शिकता, आमचे बरेचशे एग्रीकल्चराचे भुरगे हांगासर आयला. हात वयर करात एग्रीकल्चर कॉलेजीचे. चलो भारत माता की. हां, एग्रीकल्चराचे भुरगे आयल्या म्हणजे तांच्यांनी ठरयलां आमकां नोकरी मेळ्ळी जाल्यार नोकरी करतले, नाल्यार स्वता एग्रीकल्चर करपाकूय तयार आसा. म्हणजे ज्या माध्यमांतल्यान आपले इन्कम कशें वाडटलें. कारण जो पर्यंत शिकना तो पर्यंत ते करूंक शकचे ना. ती पॅशन क्रिएट जावपाक जाय, आवड क्रिएट जावपाक जाय, टॅक्नॉलॉजी नवीन शिकपाक जाय, तेन्नाच भुरगो वचून ते करपाक शकतलो. म्हणून आमी नव्यान एग्रीकल्चर कॉलेज ओल्ड गोवा हांगासर सुरू केली. जे भुरगे आज एग्रीकल्चर शिकता 4 वर्साचो कोर्स, म्हणजे तांकां फाल्यां नोकरी मेळिना जाल्यार तेजे वेगवेगळे ह्या हातूंतल्यान ते एग्रीकल्चरचो बिझनेस वो करपाक तयार आसा. आनी एग्रीकल्चरचो जेन्ना आमी बिझनेस म्हणटा, इट इज नॉट ओन्ली दॅट, इट इज इंटिग्रेटेड, म्हणजे सगळो कंबायन एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, पिसिकल्चर नुस्तें आनी फ्लोरिकल्चर आनी डेरी फार्मिंग हो सगळो बिझनेस जेन्ना एकत्र करतले तेन्ना ताजो बिझनेस जो आहा पळय न्ही हो खूब मोठ्या प्रमाणात तो फ्लरीश जावपाक शकता. गोंय सरकारान एग्रीकल्चर पॉलिसी 2025 काडली आनी ती एग्रीकल्चर पॉलिसी इम्प्लिमेंट करपाचो प्रयत्न हो पुराय आमच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडल्यान जाता. हय, थोडे दीस केन्नाची हांवें पयर काल ताका फोन करून विचारलें डायरेक्टराक की सबसिडी दिवपाक कितलो तेंप लागता काय म्हणून. ताजें म्हणणें आसलें पयलीं 8-8 म्हयन्यांनी दिताले म्हणून. आतां स्ट्रीमलायन करून आमी 4 म्हयन्यांनी हाडला. म्हाजें तर म्हणणें आसा की ती मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम एप्लाय केली आनी सबसिडी दिवपाची आसत जाल्यार ती 2 म्हयन्या भितर लोकांक मेळपाक जाय, 2च म्हयन्यांनी. त्या खातीर हांवें म्हज्या फायनान्स डिपार्टमेंट आनी एग्रीकल्चर म्हणजे निखिल हे एक्सपर्टायट करून ती सगळी 2 म्हयन्याच्या भितर दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. हाल्लीच आमी कॅश्यूचो सबसिडी प्रायस वाडयला, पयर डिक्लेअर केला तो. कॅश्यू सबसिडी प्रायस वाडयल्या आनी उरलेल्या हेजेर तुमी जर कंपेर करीत म्हणजे शेजाऱ्याच्या राज्यांत महाराष्ट्र किंवा कर्नाटक तांच्या पेक्षा आमची सगळ्या गोष्टीचेर सबसिडी ही तेज्या पेक्षा चड आसा. हांव डेफिनेटली हे सांगपाक शकता. ताज्या पेक्षा बाकीच्या पेक्षा सुद्दां बऱ्योचश्यो गजाली ह्यो खूब मोठ्या प्रमाणात आमी सपोर्ट करीत आसा. बट आयच्या कार्यक्रमात म्हाका दिसता वेगवेगळ्या विशयाचेर उलोवपा खातीर म्हणजे बांबू कल्टिवेशन, त्याच बरोबर पोस्ट हार्वेस्टिंग टेक्नॉलॉजी इन जॅकफ्रूट म्हणजे फणस जो भायर उडयता. हांव सरप्रायज जालो, व्हडलो पणस भायर हाडून उबो दवरलो. हांवें म्हणलें ताका आमच्या सांखळेन कितें पळय ना म्हणपा लागलो, वाळपयच्यान हाडला म्हणपा लागलो. बरो व्हडलो पणस हाडून भायर दवरला. म्हणजे ह्या पावसान सुद्दां येदो व्हडलो फणस हो मेळपाक शकता. आनी त्या फणसाचो बरेचशे फावटी आमी फणस
हाचो प्रोसेसींग करून तेजो कितें उपयोग करपाक जाय आयजूय बी गोंयांत मोर देन 80% पणस हो पिड्ड्यार जाता. ओके, तेजो कसो बरो उपयोग करूं येता हाजेर म्हाका दिसता डिस्कशन जातलें. बांबू हे प्लांटेशन्स खूब मोठ्या प्रमाणांत म्हणजे तुमी जर बांबू लायलो एकदां लायलो जाल्यार म्हाका दिसना की व्हडलें तितूर कितें काम आसतलें. आनी डुकर आनी माकड येयले सुद्दां न्हू जाल्यार तो काय खावंक वयचें ना. म्हणून आमी थोडोसो विचार करपाक जाय की बांबू प्लांटेशन जेका आमी म्हणटा की पयशे दिवपाचें क्रॉप आसा आनी म्हणून तुमच्याय जागेन लायात. आमी आतां रस्त्याक तेकोनूय लावपाक सुरवात केल्ली आसा. ह्या वर्साक तर म्हटलं आमी रस्त्याच्या दोनूय सायडीन आमी लायल्लो काडून व्हरूं नाकात, तुमकां जाय जाल्यार आमी आनीक दिता मोठ्या प्रमाणात. नाल्यार चला म्हणपाचें दोतोरान रस्त्याक तेकोन लायला तोच बरो आनी आमच्या जागेन ना, गरज ना. तुमकां जाय जाल्यार हांव डायरेक्टराक सांगता की तुमकांय दिया म्हणून. शेवटी ग्रिनरी जावपाक जाय, मेंटेन जावपाक जाय. हेका लागून खूब मोठ्या प्रमाणात बांबू प्लांटेशनूय आमी काडपाचें ठरयलां. जो बांबू 3 वर्सांनी आत्तां जे तेणी सांगलें की तो 3 वर्सांनी आमी खूब मोठ्या प्रमाणात ताचें हार्वेस्टिंग म्हणजे तो विकत वचपाक शकता. ताच्या खातीर अशा म्हणजे वेजिटेबल कल्टिवेशन खंयची भाजी लावची, केन्ना लावची, कशी लावची, आमी बेश्टीच ट्रेडिशनल भाजी इल्ली लायली म्हणून जावची ना, आमी ठरोवन लावची. बट ताच्या खातीर फिक्स प्रायस दिवपी म्हणजे देशांत खंयचेच सरकार हे भाजयेक तूं लायता आसतना आमी सांगता तूं भेंडो लायता मरे, भेंडो तुजो 35 रुपया किलो आमी घेतले म्हणून. आनी हांव 50 रुपया म्हणून हांवें कमी सांगलें दिसता. आत्तां तरी 50 रुपया किलोन आमी घेतले आतां सांगता. घडये मार्केटांत तेजी प्रायस 40 रुपया जरी जाली जाल्यार आमी 50 रुपयानूच घेता. मार्केटांत 40 रुपया जाल्यार तेजे आमी पळयना. तुका आमी प्रॉमिस केला 50 रुपयान घेता म्हणून आमी घेता. मार्केटान आमकां 10 रुपया लॉस जाले आतां. म्हणजे शेतकऱ्याक लॉस जावंक जायना हें म्हजें म्हणणें आसा. हें सरकार आसा म्हणून आमकां अशा पद्दतीचे म्हणजे गोंयांत स्पायसीस प्लांटेशन हाका खूब म्हत्व आसा. आनी हे स्पायसीस प्लांटेशन आनी खूब कशें मोठ्या पद्दतीत करूं येता हाचो जर आमी विचार केलो जाल्यारूय म्हाका दिसता खूब मोठ्या प्रमाणांत ताचो फायदो जातलो. आतां ट्रेडिशनली आमी जे इंडिविज्युअल शेत म्हणजे एकटो शेत जे करपाक लागलेले ते आतां म्हाका दिसता जर करीत जाल्यार एकदां लॉस जाता. म्हणून म्हाजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा की गांवांतले शेतकार एकी कडेन येवचे, तेंच्यांनी ग्रूप फार्मींग करचें, तेंच्यांनी FPOच्या अंडर येवचें आनी सगळे मेळून एकत्र करचे जाल्यार ताचो खूब मोठ्या प्रमाणांत फायदो जातलो. हाकाच धरून हळदी प्लांटेशन आमी खूब मोठ्या प्रमाणांत करपाक शकता. ताका लागून आमी प्रमोटूय करीत आसा. आमच्या आनी हळद तशी पळोवंक वता दुकरूय खायना आनी माकडूय खायना परतूय बी. काजूच्या आमी मिड क्रॉप जेका म्हणटा त्या प्लांटेशनाक खूब मोठ्या प्रमाणांत आमकां हळदी प्लांटेशन करपाचो हो स्कोप हो खूब मोठ्या प्रमाणांत आसा. आयचो हांवें MOU सायन केला त्या विशयाचेर उलयलो की ताचो आमकां खूब मोठ्या प्रमाणांत इन फ्युचर हो फायदो जावपाक शकता. शेतकऱ्यांनी मुद्दामून म्हणजे जेणी कोणी ICRान विजीट करूंक ना तांच्यांनी एकदां ICRान आयकार आमचें जें ओल्ड गोवा हांगासर आसा थंय विजीट करचें. तांकांय आफोचो तांचो डायरेक्टर हांगासर आसा, ते स्वता येतात, तांकां फीज किंवा कितें पे करपाची गरज ना. तेय तुमकां येवन टायम टू टायम मार्गदर्शन करीत आसा. गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे रिसर्च इन्स्टिट्यूट आसा ताच्या खातीर तांचीय मदत घेवची आनी अशा पद्दतीत आमी हे वेगवेगळ्या हातूंतल्यान करपाक जर सुरवात केल्या आसत जाल्यार ताचो खूब मोठो फायदो हो आमकां जातलो. 2019च्या उपरांत स्वयंपूर्ण गोंय ही मोहीम म्हणून हांवें सुरवात केली आनी म्हाका खूब बरें दिसता की खऱ्या अर्थात म्हणजे स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर हातभार जर कोणी लायलो आसत जाल्यार तो शेतकऱ्यांनी लायलो. विशेश करून आमच्या शेतात काम करपी मोगाळ भाव आनी भयणी हांच्यांनी ताका हातभार लायलो म्हणून आमी गोंय हे स्वयंपूर्ण करपाक शकलां. मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचें म्हणणें आसा की आपल्या गांवांतलो प्रॉडक्ट हो वोकल फॉर लोकल कसलोय आसूनी तो ताका जर आमी प्रमोट करपाक सुरवात केलो म्हणजे आमी प्रमोट करूंक जर सुरवात केलो जाल्यारूच तो खूब मोठ्या प्रमाणांत जातलो. जाला कितें सांगता तुमकां हांव, आमी जे दुदी लायताले ते बंद केल्या आनी दुदयाचे ऐवजी आमी बटाट खावंक सुरवात केले. हांव खोटें सांगना की पयलीं कितलेशेच जाणांच्या घरांत खूब मोठ्या प्रमाणांत फरक कितें आहा म्हाका सांगात. थोड्या जाणांक आतां फक्त म्हाका दिसता बटाटाच्या पेक्षा दुदयाची भाजी कितलीशीच हेल्दी आसतली बट ते आमी लायना. आमकांय तो सांगता पळय आपूण बटाटूच हाडटा म्हणटा तो सगळ्या बेळगांवच्यान. ते आमी मोठ्या प्रमाणांत खावपाक कित्याक न्ही दुदी म्हणून म्हणटा की आमच्या गोंयांत जो प्रोड्यूस जाता ट्रेडिशनली इतकी वर्सां जे आमचे लोक खायत आयिल्ले आसा ताका इम्पॉर्टन्स आसा, तो हेल्दी आसा आनी म्हणून तर आमी जे करपाक शकता तेजेर जर आमी थोडोसो
भर दिलो आसत जाल्यार हाचो खूब मोठ्या प्रमाणात फायदो जातलो. आमी जे म्हटलां की प्राकृतीक शेती म्हणजे ऑर्गेनीक फार्मिंग, जे गोमूत्र किंवा हाज्या पासून आमी गायच्या शेणापासून जे सारें तयार करपाचें किंवा कचऱ्या पासून सारें तयार करपाचें हाजेर खूब मोठ्या प्रमाणात आमी भर दीत आसा. आनी आमी म्हणजे आतां हांव बिचोलेचो पयर उदाहरण सांगलें की बिचोले पयर सुद्दां ताजे कडेन जवळपास 30-40 किलो तो म्हणटा मिनिमम टू मिनिमम 5 रुपया किलोन आपूण विकता. म्हणजे ओलो कचरो घेवन सारें करून 5 रुपया किलोन ते आपूण विकता. म्हाका दिसता आमचो तारी फुडें बसलेलो आहा. तारी खूब मोठ्या प्रमाणात गोमय शेत आनी गोमय हेजेर खूब मोठ्या प्रमाणात तो प्रमोट करीत आसा. पण हाजो उपयोग आमी करचो, निदान आपूण लायता त्या शेतान आपल्याक खावपाक तरी करचो. हांव कित्याक सांगता की बाकीची सगळी मॅन्युअर वापरून ताजो जो दुश्परिणाम आयज जावपाक लागला, आयज वाडपी सगळी दुयेंतां ही आमी जे कितें खाता ताज्याच पासून आमच्या पोटान वचून ही दुयेंतां वाडपाक लागलेली आसा. कॅन्सर पासून वेरियस दुयेंत, हांव तितून डिटेल वचना. ऑफकोर्स इट इज देर. त्या शिवाय नाल्यार तुमी कंपेर करून पळयात की फाटल्या 30-40 वर्सां पयलीं किडनी फेल्युअरचे पेशंट कितले आसले, आयज कितले आसात. कॅन्सराच्यो केसीस कितल्यो आसल्यो, आयज कितले आसात. तेद्या वेळार इतक्या मोठ्या प्रमाणात भायलेय खायनाशिल्ले आनी भायलेय सारें वापरनाशिल्ले. आनी ताकाच लागून आमी हाजेर जर भर दिली जाल्यार म्हाका दिसता की हाजो एक खूब मोठो उपयोग आमकां जावपाक शकता. त्या खातीर कितें लावपाचें, कशें लावपाचें हें सांगपा खातीर तुमकां खूब जाण आसतले. हांव तितून वचना. बट आनी एक गजाल हांव मुद्दामून सांगता. आमी स्वयंपूर्ण गोंय ह्या मोहिमेच्या अंतर्गत रोजां लावपा खातीर बऱ्याच जाणांक प्रमोट केलें की तुमी रोजां लावची म्हणून. आनी पयलीं जर तुमी पळयशात जाल्यार सगळे रस्त्यार रोजां घेवन बसताले. कोण? ते बेळगांवच्यान येवन हांगा बसताले. आनी तेंची रोजां घेतल्या शिवाय आमचो दसरोय जायना, दिवाळी जायना आनी पाडवोय बी जायना. आमी तेंचीच रोजां घेताले. आमी लोकांक सांगलें निदान थोडी तरी लावपाक सुरवात करा. बऱ्याचशा शेतकाऱ्यांनी आमच्या रोजां लावपाक सुरवात केली. आमचे रोजां जे आमी इम्पोर्ट करताले, भायल्यान हाडटाले, ती रोजां जवळपास 40% तरी रोजां जी कमी जाल्या. आमची रोजांनी लोकांनी प्रमोट केल्या. त्या सगळ्या शेतकाऱ्यांचें हांव अभिनंदन करता. आजुनूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात लावची. ताच्या खातीर जो सपोर्ट म्हणजे फाटले फावटी आमी तांकां रोजाचे लोपे खूब मोठ्या प्रमाणात हाडून दिल्ले. हेय फावटी हांव एग्रीकल्चर डायरेक्टराक सांगता की तेंच्यांनी ते दिवचे. आनी म्हणून हांव कंपॅरिजन बाकीचे कंपॅरिजन करूंक वचना. म्हणजे आमचो एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट कितलो जाला, हॉर्टिकल्चर प्रोडक्शन कितलें वाडलां तें जर पळयत जाल्यार जवळपास 3 कोटी एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट आमी 3,57,00,000 कोटी 2014 आयज आमी 5 कोटीच्या वयर पावल्या. हॉर्टिकल्चर प्रोडक्शन म्हणजे 2 लाख टन आशिल्ले ते आमी 3 लाख टन्सच्या सुमार आमी चड पावल्या. फूड प्रोसेसिंग सेक्टरांत जवळपास 1,34,00,000 आशिल्ले ते आमी 2,34,00,000 पावल्या. फूड प्रोसेसिंग एक्सपोर्ट आमी 13.7% आशिल्ले ते 20.4% आसा. डेफिनेटली तेजी 7% आमी वाडल्या. म्हणून आमी एप्रूव्ड मेगा फूड पार्क्स आमी हे तशें पळोवंक वचत जाल्यार देशांत खूब मोठ्या प्रमाणात माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीच्या लिडरशिपीच्या सकयल आमी पळयता की खूब मोठ्या प्रमाणात लोकांनी हेज्या व्हडल्या मोठ्या प्रमाणात की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी देशांत सगळ्या एग्रीकल्चर सेक्टरांत खूब व्हडलो फायदो हो डायरेक्टली दिलो. बऱ्याच जाणांक दिसतालें की एग्रीकल्चर म्हणजे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन 6,000 रुपया डायरेक्टली कृषी एग्रीकल्चर म्हणजे कृषी कार्डाच्या अकाउंटाचेर जमा करपाचो स्टेप घेतलो. खंयचोच फॉर्म भरूंक ना, कोणीच कांयच करूंक ना. गोंयांतले एप्रॉक्सिमेटली 12 काय 6,000 12,000 फार्मर 12,000 फार्मराच्या अकाउंटाचेर 6,000 रुपया डायरेक्टली जमा जाल्या. बऱ्याच जाणांक दिसतलें 6,000ची किंमत आमकां ना, पण बाकीच्या व्हडल्या स्टेटींनी ताका 6,000ची किंमत खूब व्हडली आहा. त्या ती डायरेक्ट तेंच्यांनी फॉर्म भरूंक नासलो. इट इज डीबीटी, डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर तांच्या अकाउंटाचेर करपाचें काम हे आमच्या माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीत केलां. आनी म्हणून हांव तुमकां परत एकदां सगळ्या जाणांक उलो मारता की खाजन शेती रिवायव करपाचें काम आमी खूब मोठ्या प्रमाणात केलां. 18,000 हेक्टर खाजन शेती गोंयांत आसा. ती रिवायव जावची ताच्या खातीर आमी प्लॅन हो वर्ल्ड बँक आनी निती आयोग हांच्या कडेन सबमीट केला. केंद्र सरकाराच्या सहकार्यान तेय खाजन शेती म्हणजे आमचो फुडला पंचवार्षिक प्लॅन म्हणपाक काय हरकत ना. ती शेती खूब मोठ्या प्रमाणात आमी रिजॉल्व करतले आनी काम करतले. म्हणून
हांव सगळ्या शेतकऱ्यांक आव्हान करता की लेटस्ट टॅक्नोलॉजी वापरून आमी वेगवेगळ्यो ऑपॉर्च्युनिटीज शेतांतल्यो कश्यो घेतले हाजेर जर आमी खूब मोठो भर दिलो आसत आनी सगळ्या शेतकऱ्यांक डिजिटल फार्मर्स ID म्हणजे ताका प्रत्येकाक जे कार्ड लागता ते दिवचे जेणे करून आमकां स्कॅन केल्या उपरांत तेजें शेत कितलें आसा तो शेत कसलें रोयता कितें रोयता हेजी सगळी म्हायती त्या डिजिटल IDचेर आमकां मेळपाक शकता आनी ती जर मेळ्ळी जाल्यार तेजो फायदो म्हाका दिसता इन लॉंग रन आय एम कॉंग्रेच्युलेटिंग यू ऑल्सो for that within a short span of a time you can give this digital infrastructure for us so that we can use it for the further. Nepcons ही कंपनी आमकां हे सगळे जाता तितके बेगीन करून दितले हाजे हांव आशा बाळगिता आनी परत एकदां आयच्या ह्या म्हणजे कार्यक्रमांक तुमी आमचेर विश्वास दवरून येयले होच विश्वास तुमी परतूय दवरचे. गोंय सरकार हे आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय करपाक आनी विकसीत भारत विकसीत गोंय करपाक तुमचो सगळ्यांचो तेंको तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट हो आमकां आसचो इतकें तुमच्या कडेन मागता. आसतलो काय ना? आसतलो जाल्यार म्हज्या बरोबर भारत माता की सगळे जाण हात वयर करा म्हण भारत माता की वंदे. खूब खूब धन्यवाद. देव बरें करूं. तर हे आशिल्ले गोंय राज्याचे मानादीक मुखेलमंत्री आनी तांची उतरां ही मार्गदर्शन दिवपी आशिल्ली तेच बरोबरीन आमकां तुमकां सगळ्यांक उर्बा दिवपी आशिल्ली. प्रत्येक गोंयच्या शेतकाऱ्यान हीच उर्बा घेवन फुडें वचपाक जाय. तशेंच गोवा कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चरचे विद्यार्थी आसा तांकां ही उर्बा तांच्यांनी जतन करपाक जाय. कारण आयची ही जी कार्यावळ आसा ही लेटस्ट टॅक्नोलॉजी अँड इमर्जिंग ऑपॉर्च्युनिटीज इन एग्रीकल्चर म्हळ्यारच आयचे हे सत्र कृषी पे चर्चा आनी हातून विंगड चर्चा वेगळ्या विशयांचेर जातली. तुमी सगळ्यांनी ह्याच प्रमाणान उपस्थित रावन ह्या चर्चेचो आस्वाद घेवचो आनंद घेवचो आनी तातूंतल्यान गिन्यान घेवचें हेंच हांव मागतां. तर आयची ही कार्यावळ मुखार व्हरता आसतना हांव आयचे जे मानादीक सोयरे जे आमकां मेळ्ळे हांगासर हाजीर जाले तांकां यादस्तीक दिवन तांचो भोवमान करता. तर हांव सगळ्यान पयलीं आमच्या गोंय राज्याचे मानादीक मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत हांकां यादस्तीक भेटोवपा खातीर श्री निखील देसाई कृषी खात्याचे सचिव हांचे कडेन मागता की तांच्यांनी तांकां यादस्तीक भेटून तांचो भोवमान करचो. तशेंच त्या मुखार शेतकी खात्याचे संचालक चंद्रास देसाई सर हांचे कडेन मागता की आयचे मानेस्त सोयरे श्री प्रेमेंद्र शेट हांकां यादस्तीक भेटून तांचो भोवमान करचो. उपरांत नितीन बकले सर हांचे कडेन मागता डॉक्टर चंद्रकांत शेटये सर हांकां यादस्तीक भेटून तांचो भोवमान करचो. दत्तप्रसाद देसाई सर आमचे सचिव निखील देसाई हांकां यादस्तीक भेटून तांचो भोवमान करचो. तशेंच आयज हांगा उपस्थित आसलेले ICRCCARI चे डायरेक्टर डॉक्टर प्रवीण कुमार तशेंच नाबार्डचे डेप्युटी जनरल मॅनेजर श्री संदीप धारकर सगळे मानादीक शेतकार भाव भयणां आसा तांचे कडेन मागता की तांच्यांनी उबे रावचे. अच्छा